बरें दिसता की हांगा सारकी जे गरजेक जेन्ना गरज क्रिसमस आनी न्यू इयराच्या टायमाक आफ्ताब भाईन आमचे मुद्दम जावन हांगा सगळें एक्जिबिशन लायिल्लें आसा, जेणे करून सगळी सुविधा सगळे ए टू जे हँडमेड चडशी वस्तू आसात आनी सगळे राज्याच्यो वस्तू जे जे घरांक मनशांक लागता तितल्यो वस्तू तेणी सगळे दवरल्यो आसात. सगळ्यांक सगळे राज्याचे म्हळ्यार एकच जाग्याचेर सगळ्यो वस्तू मेळपाचे अशें अवेलेबल गोंयकारांक केल्लें आसा. खरेंच गोंयकारांक हांगा येवन विजीट करपाक जाय, जेणे करून प्रत्येक राज्याची वस्तू तांकां एक जाग्यार मेळटली. आतां आमी खंय तरी जेन्ना भोंवपाक गेले, कोण राजस्थान वयता, कोण युपी वयता, कोण आनी वयता, त्या त्या सिटींतल्यान त्या त्या राज्यांतल्यान कोण ना कितें कितें वस्तू हाडटा. हांगा येयत जाल्यार तुमी एकच जाग्यार तांकां सगळे राज्याच्यो वस्तू घेवंक मेळटल्यो आनी ज्यो सगळ्यो घरांक उपयोगी अशें, जेणे करून क्रिसमसाचो निमित्त्यान लोक शॉपिंग करता, न्यू इयराच्या माध्यमांतल्यान करता. ज्यो सगळ्यो घरांक ज्यो वस्तू लागतात, जे नीड आहा लोकांची, तितल्यो वस्तू हांगा आसात आनी बरे हँडमेड अश्यो बऱ्यो वस्तू आसात. खरेंच म्हाका दिसता गोंयकारांनी प्रत्येकान हांगा एक 17 दीस हांगच्यान हें चलतलें. 17 दिसां भितर प्रत्येकान येवन जर एक रावंड मारीत जाल्यार तांकां कितें ना कितें तरी आपल्या घराक घरा कडेन पर्चेस करूंक मेळटलें. एक बरी सुविधा आमच्या हांणी दिल्ली आसा म्हणून तांकां आमचें शाबासकी. आफ्ताब भाईन एक बरी सुविधा दिल्ली आसा. आमचो फारूक भाई आसा आमचो, म्हणटकीच तेणी सुविधा दिल्ली कारणान म्हाका दिसता हें गोंयकारांक एक उपयोगी थरतलें आनी गोंयकारांनी अवश्य हांगा येवन विजीट एक करून पाहणी करपाक जाय आनी येयले उपरांत ते पर्चेस करतले असल्यो वस्तू आहा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.